Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. सो जेन्ना आमच्यांनी ताका दुबाव येयलो, आमच्यांनी आमच्या भुरग्यांनी थंयसर ताका आडयलो आनी पोलिसाक फोन केले आनी पोलिसाक फोन करून तांकां थंयसर आफोवन घेतले आनी गाडी घेवन फोंडा पुलीस स्टेशनाचेर राती 12:30 वाजता पावले. हांगासर 12:30 वाजता पावन ते जेन्ना गाडयेन पळयले जाल्यार गाडयेन 6 गोरवां आशिल्लीं. 6 गौ माता भितर गाडयेन आसा आनी तो जो मनीस आशिल्लो, जो ड्रायव्हर आशिल्लो, तेजेर ऑलरेडी वाळपय पोलीस स्टेशनाचेर आनी बिचोली पोलीस स्टेशनाचेर एनसी मारलेले आहा. आनी जेन्ना ते हांगासर येयल्या जाल्यार काल सुद्दां तेंचेर एनसी मारले गेल्या. एनसी मारून तेका रोखडेच सोडल्या. म्हणजे हे अशें जाल्लें आहा की तुमी आमच्या गोरवांक जे आहा पळय गौ माता घेवपाचो, तुमी कापपाचे, तुमी मारपाचे आनी तुमी पोलीस स्टेशनार पावल्यार पोलीस स्टेशनार तुमचें फक्त एक एनसी रजिस्टर्ड जाता. एनसी रजिस्टर्ड करून सायन मारून तुमी घरा वडपाचे आनी बिंदास रावपाचे, परत दुसऱ्या फावटी दुसऱ्यांक उखलपाचो. सो आमी सगळे हिंदू संघटने एक एकठांय येवन हांगासर फोंडा पोलीस स्टेशनाचेर राती 1:30 ते सकाळी 4 पर्यंत आशिल्ले आनी आयज सकाळी आमी सकाळच्यान आजून पर्यंत आतां 5 जावन गेल्ले आहा. आमी पोलीस स्टेशनाचेर आमचे सगळे कंप्लेन घेवन येयल्या थंयसर दिवपाक, पूण हांगासर आजुनूय रेजिस्टर्ड जावना. पी आयन सांगलेलें आहा की ते रेजिस्टर्ड करता म्हण तेंच्यांनी एनसी रेजिस्टर्ड केल्ले आहा. एनसी हो कॉग्निजेबल करपा खातीर तांकां डिस्कशन करचें पडटलें, हें करचें पडटलें म्हणून तेंच्यांनी सांगलेलें आहा. सो आमी एकूच मागता सगळ्यां कडेन, डीजीपी सरां कडेन, सीएम सरां कडेन, की हे जे ऑफेन्स आहा हे रेजिस्टर करचे. प्रत्येक फावटी 40 जाण भुरगे, 50 जाण भुरगे येवन प्रत्येक फावटी हांगासर बोवाळ करपाचो आनी तेजे उपरांत तुमी केस रेजिस्टर करतले जाल्यार हे रॉंग तुमचे. जेन्ना ऑफेन्स जालो you have to register it, cognizable offence register करून तेंचो फुडलो जो कोर्टान आहा तुमी घालूं शकता.